गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव श्वेता गांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. पंचायत वेंचणूक आदी थारायल्ल्या प्रमाण जुनाच्या 4 वेळ जावची ना. वेंचणुकेचे प्रक्रियेक लागून तारीख फुडें धुकलूं येता. वेंचणूक जुनाच्या दुसऱ्या सप्तकांत जावं येता. पंचायत मंत्री माविन गोदिनोन सांगलां. फातोड्ड्या एका दुकानाच्या उक्तावणा उपरांत माविन पंचायत वेंचणुकेचेर उलयलो. प्रभाग फेररचणुकेची प्रक्रिया निकतीच काबार जाल्या. आता जाग्याच्या आरक्षणाचेर निर्णय घेतले. हे प्रकरण सध्या राज्य वेंचणूक आयोगा कडेन आसा. आमचो सल्लो घेतकच ते आपलो निर्णय जाहीर करतले. हे सगळे जाल्या उपरांत वेंचणुकेची तारीख ठरयतले. माविनान सांगले. State Election Commission is seized of the matter. The moment they do that, then they will consult us. Next thing is to hold elections. I think maybe 4th May, it looks a little difficult now. It will go beyond 4th, at least by another week or so. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. NH17 आणि NH66च्या मडगांव नावेली जंक्शनाचेर सिग्नलां नाशिल्ल्यान ही जंक्शनां मरणाचो सांपळो जावन रावल्लीं. शेवटाक थंय आतां सिग्नलां बसयल्यात. देखून लोकांनी सुटकेचो सुस्कारो सोडला. तरीकय वेगान गाडयो धांवडयतल्यांचेर नदर दवरपाक थंय CCTV कॅमेरे बसोवचे अशें थळाव्यांनी मागलां. NH17 आणि NH66 वेल्यान मडगांवा नावेली जंक्शनाचेर सिग्नलां नाशिल्ल्यान अपघातांची माळ सुरू जाल्ली. बसयल्ली सिग्नलां कंडम आसली. पिकिल्ल्या पणसावरी गळून पडटाली. थळाव्यांनी सरकाराक परत परत गाराणे घातले. निमणे कडेन सरकाराच्या कानार ते पावले. थंय सिग्नलां घालून दिल्यात. तशेंच थंय CCTV कॅमेराय बसोवचे अशें थळाव्यांनी मागला. आयकात. हांगा एक्सिडेंट जाताले ते आटोवपाक येवपाक खुबशी मदत जालेली आसा. आनी हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार खुबशे लोकांनी सरकाराचें लक्ष वेधपाचें खुबशें आंदोलन सुद्दां केलेलें आसा की हांगा ह्या बायपास वेस्टर्न बायपास आनी हायवे ह्या जंक्शनाचेर हे मोठे एक एक्सिडेंट झोन म्हणून सुद्दां पळयलो वतालो. आनी आतां हांगा जी पळय सिग्नल घातलेलें आसा त्या सिग्नला लागून खुबशे एक्सिडेंट जावपाचें कमी जातले. त्या मानान तुका PWD खरोखरच हांगा ते शाबासकी दिवने सारखे आसा. आनी तितून भितर दुसरी गोष्ट म्हळ्यार जे हायवे आसा जे हायवे तुगेले जखणी बांद पसून जो पळय इल्लोसो कुटू उरला तो हांगा मध्यंतरी हांगा बरोसो खेळ चालू आसा. मातशें इल्लेशें बांदकाम करतात आनी तसो दवरतात. तो मुखार पसून तेणे हायवे कंप्लीट केलो ना. थोडोसो उरलेले आसा. तुगेलो हें जावन सुद्दां तुगेलो तो कंप्लीट केलो ना. तो कंप्लीट करपाचो अत्यंत गरज आसा. आनी हाजे सरकाराची जे पळय आतां नवीन खातो तो बांदकाम जाल्लेलो मिनिस्टर आसा ताणें हांगा जातीनिशी लक्ष घालपाचें आसा. त्याच बरोबर जे पळय रोडाचे जे सायडीच्यो बी आसा काय त्योय बी बरोबर ना. झाडां बी वाडलेलीं नासात. ताचेर बी दुर्लक्ष जाल्लेलें आसा. तेजेर बी तेणी लक्ष घालपाची अत्यंत गरज आसा. पळयतात जो वेस्टर्न बायपास आनीक नॅशनल हायवे 17चेर एवरीडे हांगा एक्सिडेंट जावन जवळ ही 5 डेथ जाल्ले कडेन आसा. आनी आज ही 5 डेथ जातकीर सरकाराक PWD खंय तरी जाग येयली. आनीक लोकांनी एजिटेशन केलें. फादर येयलो. फादरान बेजमीत मारले. लोकांनी रोड हाडायत म्हणले. आनी मागीर खंय तरी PWD ऑफिशियल जागे जाले. आनीक तेणी हांगा सिग्नल घातलें. आज हे सिग्नल चालू जाले कडेन आसा. आनी हे सिग्नल अत्यंत गरजेचें आसा. कित्याक वेस्टर्न बायपास आनी NH17 हो एक कडेन जाता तेन्ना हांगा इतले एक्सिडेंट जाताले की सांगपा ना. गोवा 365 खातीर नावेल साकून रमेश नायक रावत. आता बातमी कोविड-19ची. फाटल्या 24 वरांत भारतांत 3805 नव्या संसर्गाची नोंद जाल्या. जाल्यार 22 जाणांक मरण आयलां. गोंयांत लेगीत कोरोना केसी कांय प्रमाणात वाडिल्ल्यो दिश्टी पडल्यो. फाटल्या 24 वरांत 3805 नवे दुयेंती. 24 वरांत 22 जाणांक मरण. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 1.7%. सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.70%. सुमार 44 दिसांत पयलेच फावट तेलंगणात दिसपट्टो कोविड-19 केसलोडान 50चो आंकडो हुंपलो. शुक्रारा राज्यांत कोविड-19चे 62 दुयेंती सांपडल्यात. 30 एप्रील ते 6 मेच्या काळात फाटल्या 7 दिसांत 2072 प्रकरणां नोंद जाल्यात. राज्यांत केसींनी ल्हव वाड जायत आसा. 23 एप्रील ते 29 एप्रिला मजगती आनीक 237 प्रकरणां मेळ्ळ्यात. ह्या सप्तकात 14.7% वाड जाल्या. गोंयांत 4 नवे दुयेंती. 691 जाणांचे अहवाल तपासल्यात. 50 एक्टीव केशी. 98.42% दुयेंती बरे जाल्यात.
2020चे सुरवातेक चीनच्या वुहान शारांत कोविड-19 अजापीत करपी रितीन तयार जालो. ते उपरांत तो सगळीच कडेन हातीभायर गेलो. कोविड सक्रियता शून्य आसून लेगीत चीन सध्या आनी एका मजबूत ल्हाराक तोंड दिता. विशेष म्हटल्यार शांघाय आनी बीजिंग ह्या जागतीक शारांनी हो संघर्श चल्ला. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. म्हापसा पोलिसांनी काल सांजे वेळार म्हापशेच्या 4 कार्यालयांचेर दरोडो घालपी 3 दुबावितांक अटक केली. चोरलेल्या 25,000 16,000 आनी 3 मोबायल जप्त करपाक पुलिसांक यश मेळ्ळें. पळयात. अटक केल्ल्या 3 दुबावितांची कांय दिसा पयलींच कोलवाळे जेलींतल्यान सुटका जाल्या अशी माहिती पुलिसांनी दिल्ली. दुबावितांचो सोद घेवन तांकां धरल्या उपरांत तांणी चोरी केल्ल्याचें मान्य केलें. चोरलेले 25,000 16,000 आनी 3 मोबायल पुलिसांनी ताब्यात घेतल्या. ह्या 3 चोरांक आतां 5 दीस पुलीस कस्टडीत दवरतले. That on 5th May, we received a complaint from some 2-3 advocates, one shop owner, that a theft has taken place on the 2nd floor, building adjacent to the fish market. So upon the receipt of the complaint, we went. We saw that some unknown culprits had effected entry in the shops and the offices by breaking the locks of the main door. And after going in there, they committed theft of cash of rupees 25,000 and 4 mobiles. So in this connection, we registered an FIR at Mapsa police station. During the course of investigation, we got information that there are 3 accused who have been released from Kolwale jail last 3 days. So we kept a track on them. They were in Margaon. We used some fellows to call them to Mapsa, and after calling them, we took them in our custody. After interrogation, they confessed that they have committed the crime. We also got the CCTV footage which matches with all the 3 accused, and we recovered all the mobile phone and cash of around 16,000. Bakiche cash they have spent. Okay, all the 3 persons were placed under arrest. They were produced before magistrate, and 5 days police custody remand is being granted. ते हिस्ट्री सिटर न्हू, चोरी जाली न्हू, हांगा म्हापसा चोरी जावपाक लागले 2-3 दिसांनी. सो आमी मातशें आमकां दिसलें की मिलाग्रीचे फेस्त आसा, थंयसर आउटसायडर्स येतात, ते चोरी करतात. आनी आमी कोलवाळे जेलीन विचारलें तांकां की बाबा हे रिसंटली कोण चोर बी सुटल्या. सो तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन दिली आमकां की हे 3 जाण सुटल्या म्हणून. आनी तो सत्या म्हणटा तो हाडकोर मडगांव बीन केसी आहा तेज्यो. सो ताका आमी आयडेंटिफाय केलो आनी ताका थ्रू वन इन्फॉर्मंट ताका हाडलो हांगासर. ताका कळयलें जाल्यार तो आपल्या बिजापूरचो, तो नेटीव ऑफ बिजापूरचो वचपाचो. ताका कळपाक दिवं नाका आनी ताका हाडलो हांगासर, एंड देन प्रॉपर्टी सगळी रिकवर जाली. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामोलकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. बाणावले दर्यादेगेर चक्रीवादळ येयलें अशा वेळार नुस्तेमारी खातीर थळावे दर्यांत गेल्यात वा वादळाक लागून उदक वयर आयलें जाल्यार अशा वेळार कितें करपाचें? बाणावलेचो नवो आमदार आनी प्रशासनान ताचेर उपाय काडला. उपजिल्लोधिकारी, फिशरीज, फायर आनी दृश्टी ह्या सगळ्यांनी मेळून सराव केलो. बाणावले दर्यादेगेर नुस्तेमारी करप्यां खातीर मास्टर पॉयंट करपाचें थारायलां. थंय सायरन बसयतले, जो नुस्तेमारी करप्यांक संकटांनी शिटकावणी दितलो. संकटांतल्यान भायर काडिल्ल्या नुस्तेमारां खातीर शेनवारा थळाव्यांनी रेस्क्यू सेंटरूय निश्चित केलो. आतां चक्रीवादळाच्या वेळार मजत करपा खातीर चड आप वावुरप्यांची नोंद करप आनी दर्यादेगे वयल्यान हेर सुवातींनी वावर वडोवपाची येवजण आंखल्या. बाणावलेचो आमदार वेन्झी वेगसान ह्या प्लॅनाची माहिती दिली. आमी सायक्लोन अलर्ट डिझास्टर एक्सरसाइज केल्या. म्हणजे एक सायक्लोन जरी तरी जातलो तेन्ना सायरन बसयलो, तो एक्टिवेट जालो जाल्यार फिशरमॅनान कितें करपाक जाय, तो सगळे फिशरमॅनान एकठांय जावपाक जाय एक जाग्यार. ताका म्हणटात मास्टर पॉयंट. तो मास्टर पॉयंट दाखयला. एक जाग्यार एकठांय जाले, एक काउंट डावन केलो कितू जा फिशरमॅन आहाय, कितू बोटी आहाय त्यो, खूंय आहाय त्यो, आनी त्यो बोट्यो
एक शेल्टर म्हणजे रेस्क्यू शेल्टर म्हणून आसता इन अ टाइम ऑफ अ डिजास्टर ऑर अ सायक्लोन. सो तो शेल्टर आज आम्ही डिफायन केलो हे हॅचरी एरियांत परमिशन घेवन एक्सरसाइज पर्पजाक. हिंग सँड्युना फाटल्यान द आयडिया इज कित्याक हो जो सँड्युना आहा नॅचरल तेजे फाटल्यान जरी तरी सगळ्यो पातयो बत्यो घाल्यो जाल्यार वार मारलो दोयरो देखून वयर सरलो जाल्यार दॅट सँड्यून इज गोइंग टू प्रोटेक्ट दीस इक्विपमेंट. आमचे कडेन दुसरेय जागे आहाय फिशरीचो दुसरोय जागा हांगा थिंग जरी तरी इक्विपमेंट घायले जाल्यार थिंग सँड्यून बी काय ना दोयरो उंचेल जाल्यार ते सगळें घेवन गेलो दोयरो हें देखून घेवन येतलो उंचेल म्हणून पूण सँड्यून इज गोइंग टू प्रोटेक्ट सो इक्विपमेंट साल्वार जातले. सो हो एक्सरसाइज केला आमी आज सगळे डिपार्टमेंट आज हाडले लोकल फिशरमॅन हाडले आनी एक पात आमी ती एक्सरसाइज पर्पजाक लागून हाडून ह्या सँड्युना फाटल्यान आमी हें केलें आनी डिब्रिफींग केलें. आनी हेजेरय आमी इनिशिएटीव घेलो टू डेप्युटी कलेक्टर आपत मित्रा म्हणून स्कीम आहा. सो इन केस ऑफ आपत म्हणजे डिजास्टर तेन्ना मित्रा म्हणजे व्हॉलंटियर हे व्हॉलंटियर रेजिस्टर करपाक आज कमेस केला आनी तांकां मागीर ट्रेनिंग जातली. सो इट वॉज अ गूड थिंग. सगळ्यांक आज एक फील मेळ्ळी केन्ना कितें जालें जाल्यार एकठांय एज अ कम्युनिटी एकठांय जावन कितकोन एकमेकांक साल्व. गोवा 365 खातीर बाणावलेच्यान रमेश नायक रावत. बाणावलेची खाशेली ग्रामसभा जाली. पश्चिम बायपास आनी प्रक्रिया केल्ले सिवेजीचे उदक साळ न्हंयत सोडपी पायपलायनीचो विशय सभेत येयलो. प्रस्तावित बायपासाच्या क्षेत्राचो अभ्यास करपाक जलतज्ञ नेमप अशें थारलां. ह्या विशयांत पंचायतीक मजत करपा खातीर 16 जाणांची विशेष समिती तयार केल्या. फाटल्या आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत वेस्टर्न बायपास आनी कोलवा सिवरेज पायपलायनी वयल्यान परस बोवाळ जाल्लो. लोकांनी ग्रामसभा स्थगीत करपाक लायिल्ली. स्पेशल ग्रामसभा आफोवन ह्या विशयांचेर विस्तारान चर्चा करची अशें थारायिल्लें. ते प्रमाण ही सभा जाली. कितें करपाचें थारायलें आयकात थळावो आमदार वेंजी वेगश आनी पर्यावरण मोगी रॉयला फेर्नांडीसाच्या तोंडांतल्यान. STP pipeline decision is very clear. The decision is very clear that we do not want the STP treated water to go to Riverside. Whatever the best sophisticated mechanism for STP उजा करपा तुमको आहा गोंयांत जाल्यार ते ट्रायल राउंड हिंग करप ना. ते ट्रायल राउंड तुम पणजे आहा थिंग STP तितू करा. हिंग शिरोडा तुगे नायल कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ते प्लांट आहा तितू करा. आनी ते जरी तरी क्लियर वॉटर क्रिस्टल क्लियर वॉटर येता आनी न्हंय ती फ्लश जाता X cubic per day ते ट्रायल राउंड थिंग करपाचें आनी मागीर हिंग करपाचें. सो वी आर नॉट गोइंग टू अलाव. वी आर गोइंग टू गो टू एवरी डोर दॅट इज पॉसिबल टू टेल एवरीवन अँड कन्विन्स एवरीवन दॅट वी कॅन यूज द सेम रिसोर्सीस. सेम पयशे जे आमी उजा केले गव्हर्मेंटा लोकांचे पयशे उजा केले तेच पयशांनी आमी हें उदक आमी परत इंडस्ट्री धाडपा जाता घरांनी परत फ्लश करपाक धाडटा. सो दिस इज द डिसिजन वॉट वी हॅव टेकन. वी विल go to court. We will knock all doors possible also to all the ministries, all the ministers, to the chief minister to make them reconsider the entire plan. And if we reconsider, एक party reconsider करून plan change केलो STP चो treated water, so I think that will be a role model for the entire Goa. परत तशें करून implement करता. Will Miller eyes is special Gram Sabha, extraordinary Gram Sabha to discuss about a western bypass and the sewerage line. The दोन्ही issues बाणालकरांसारखे हॉन्ट करीत आहे. आणि आयज जे डिसिजन घेतला इज कन्सिडरिंग पीपल अँड द पंचायत. 16 मेंबर कमिटी घडून हाडल्या जो लोक जेन्युइनली आपणाचो टायम दितलो टू मूव फ्रॉम पिलर टू पोस्ट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स टील द कोर्ट. हें सगळें एकठांय जावन करपा लागून कित्याक जस्ट बँकिंग ऑन द पंचायत आमी पळयलां आमी कितली फाटीं पडल्या ती. वेस्टर्न बायपास इश्यू स्टार्टेड इन 2019 till date no action. So finally they have come to ground to say yes, they need help of the people, and that's why a committee has been constituted. On the other side, sewerage line we brought to their notice way back in May 2021, but still there was no action. Only the contempt zala because of a wrong advice which the panchayat took, and they have faced this. Setting that aside, as people, as Gram Sabha members, we all have decided to come together. Tomorrow's Gram Sabha Panchayat body meeting will confirm the appointment of this committee and the resolutions taken by the Gram Sabha. आणि सांची म्हणल्यार आमची फर्स्ट मीटिंग जातली टू प्लॅन आवर वे फॉरवर्ड. थँक्स टू द मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राज, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि आमचो गोवा गव्हर्मेंटान आमकां पळय थीम्स धाडल्यो तितून आमी एक्चुअली दोनूय पॉयंट्स कवर करताय. वेस्टर्न बायपास एज वेल एज द सेवरेज लाईन. Sustainable Goal 6 last time सांगलेले is clean water and sanitation.
So if you want clean water, your groundwater has to be clean. And if you're going to discharge treated water into the river Sal, which is also a source of recharging the groundwater, we are destroying it. So when the government themselves have given us this tool to fight for our village, we are taking that up. Besides that, the water bodies which are there to be protected, the government, the NGT committee is there that there are no water bodies. In fact, in 2021, August somewhere in 2021, there is an expert committee which says that there are no water bodies where the Western Bypass is said to go. And if we go and see the survey numbers and even on site, already Toda Bandar opposite Zudio, they have reclaimed water bodies. Is this the sustainable way we are going with development? So all these points will be considered in this committee along with the Panchayat body. Panchayat body as well, we have requested even the MLA and the ZP to come and be part of this committee. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नाईक राउत. IMDच्या अदमासा प्रमाण काल राज्यांत हवामान सुकें आसलें. 9 मे मेरेन ते तशेंच उरूं येता. जाल्यार 9 आनी 10 मेक पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. फुडल्या 24 वरांक चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस अशें थीर उरतलें. उपरांत 3 दिसांनी तापमान 1 ते 2 डिग्रीन वाडूं येता. नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी ना. आनी आयचें हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.